हर घर तिरंगा मोहिमेचो संकल्प प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन मन की बात कार्यावळीत केलो। गोयात हाचोच एक भाग म्हण भाजप 15 ऑगस्ट मेरेन वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडटा। हर घर तिरंगा अभियान हे सगळ्या कडांनी जावपाचें आसा आनी म्हणून त्या नदरेंतल्यान आमी जी तयारी जी आसा ती सुरू जाल्या आनीक सगळ्यांनी 13 ते 15 ऑगस्ट पर्यंत 13 तारीख ते 15 ऑगस्ट सांजे मेरेन जो फ्लॅग कोड आसा त्या प्रमाण झेंडे जे आसा ते आपापल्या घराचेर लावचे आनीक ते लायता आसतना एक आग्रह असो धरला की घरा भितर आसत कोणी एखादो भुरगो आसत जाल्यार तेज्या हातींतल्यान जर तो लायत जाल्यार एका अर्थान ताका एक ती मेसेज दिवपाक शकतले की बाबा अशा पद्दतीचो स्वातंत्र्य दिनाचे आमचो हे जो आसा आमी कार्यावळी जी आसा ते आमच्या घराचेर झेंडो लावन लायतातूच करतातूच पूण त्याच बरोबर एक फ्लॅगा बद्दलचे त्याच्या बद्दलचे जे एक त्याचे मनातले जे इमोशन्स आसात ते तयार करपाच्या नदरेंतल्यान खरें म्हणजे अशा पद्दतीचो एक कार्यक्रम जावचो अशें आव्हान आमी सगळ्या कडेन केल्लें आसा। आमची अपेक्षा अशी आसा की सादारणपणान 1 लाख घराचेर हे झेंडे जे आसा ते सगळ्या कडांनी लागतले। त्या कडांनी आमचे पार्टीचे आमदार आसात, त्या कडांनी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जावं ते नगराध्यक्ष, कावन्सिलर, झेडपी हे आसतले, पंच, सरपंच जे आसात जे आमच्या पार्टी कडेन जोडिल्ले आसात, आमच्या पार्टीच्या कामां भितर आसात अशे सगळेच जाण हातूंत फुडाकार घेतले आनी त्याच बरोबर त्या कडांनी आमचे पार्टीचे जे कार्यकर्ते आसात हे तातूंत हे फुडाकार घेवन खरें म्हणजे लोकां पर्यंत हो विशय जो आसा तांणी पावयल्लो आसा। 15 ऑगस्टाक प्रत्यक्षान आमचो जो इंडिपेंडन्स डे आसा हो आमी सगळे जाण मनयतात आनी म्हणून त्या कडांनी ज्यो ऑफिशियल फंक्शन्स जातात जावं ते पणजे भितर आसत, दोनी डिस्ट्रिक्टा भितर आसत, जावं मडगांव आनी म्हापशां आसत आनी प्रत्येक तालुका प्लेसीचेर आसत, ही जी फंक्शन्स जातात त्या फंक्शना भितर आमचे जे सगळे लोक आसात त्यांनी मोठ्या प्रमाणाचेर तातूंत सहभागी जावचे। कारण 15 ऑगस्टाचे फंक्शन जरी शासकीय आसत, ऑफिशियल फंक्शन आसत जाल्यार सुद्दां त्या निमतान सगळ्या जनतेचो हो उत्सव आसा आनी म्हणून हो उत्सव मोठ्या प्रमाणाचेर मनोवपाच्या नदरेंतल्यान सगळ्या लोकांनी तातूंत वांटेकार जावचे अशें आव्हान ह्या निमतान तुमच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या सगळ्या जनते पर्यंत भारतीय जनता पार्टी करता। की देशाच्या प्रायम मिनिस्टरान सगळ्यांक उलो मारला की आमी सगळे जाण सोशल मिडियाचेर सगळे एक्टीव आसात की 9 ऑगस्ट ते 15 ऑगस्ट पर्यंत सगळ्यांनी आपलो जो डीपी आसत तो डीपीचो स्टेटस जो आसा हो नॅशनल फ्लॅगाचो म्हणजे आमच्या तिरंगा झेंडाचो सगळ्यांनी दवरचो। आनी म्हणून गोंयच्या जनतेक सुद्दां आमी विनंती करता की गोंयच्या जनतेन सुद्दां सगळ्या कडांनी आपलो जो डीपी आसात जावं तो फेसबुकाचेर आसत, वॉट्सॅपाचेर आसत, सोशल मिडिया ट्विटराचेर आसत, हो डीपी जो आसा तो नॅशनल फ्लॅगाचो सगळ्यांनी दवरचो की जेका लागून ह्या सगळ्या उत्सवा भितर आपलो वांटो तर आसाच पूण त्याच बरोबर एक मेसेज आमी सगळ्या जनतेक दिवपाक शकतात आनी म्हणून सगळ्या जनतेक आमी त्या निमतान भारतीय जनता पार्टी रिक्वेस्ट करता आनी आव्हान करता की सगळ्यांनी आपलो डीपी जो आसा तो अशा पद्दतीन दवरचो। झेंडे जे आसा ते झेंडे सगळ्याच कडांनी उपलब्ध करून दिवपाचो सरकारान यत्न केल्लो आसा आनी काल हेच्या संबंधांतली आमचे मंत्री गोविंद गावडे हाची प्रेस कॉन्फरन्सूय जाली, तातूंत ताणें सांगिल्लें आसा की कशा पद्दतीन आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट आसतले, बाकीचे ऑफिसीस आसतले त्या कडांनी हे झेंडे जे आसा ते उपलब्ध आसातूच आनी म्हणून जनतेक आमी रिक्वेस्ट करता की सगळ्यां कडेन कोणी फाटल्या 3-4 वर्सांनी सगळ्याच जाणांनी आपल्या त्या कडांनी झेंडो घेतलेलो आसतलोच डेफिनेटली पूण तरी सुद्दां जेंकां झेंडे जाय त्यांनी ते अशा पद्दतीन घेवचे अशें तांकां आमी ह्या निमतान आव्हान करतात। हो नॅशनल फ्लॅग जेन्ना 15 ऑगस्टाक परवा लायतलो वयर जेन्ना तुमकां खबर आसतली प्रत्येकाक की नॅशनल एंथम चालू आसतना ते कानाचे शब्द पडटा आसतना आंगाचेर कांटो उबो रावता आनी अभिमानाची गोष्ट आसा की आतां जे सरकारान जो निर्णय घेतलेलो आसा भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान प्रत्येक घरान हो झेंडा पावपाक जाय। आमी ते दिसा प्रमोद सावंताचे हेच्या बद्दल तेणी काढले उद्गार काढले की हो देशाचो फ्लॅग आमचे कडेन अवेलेबल आसा, प्रत्येकानी काही रुपया दिवन हो विकत घेवपाचो अशें तेणी शब्द काढले। म्हणून हांवें तानावडे जो गोंयाचेर आमचे राज्यसभेर गेल्लेले ताका हांवें वॉयस मॅसेज घालून सांगले सर हे तुमी नॅशनल फ्लॅग जे आसा तेजी किंमत करूं नाका म्हणून आनी किंमत करपाची हे देशाची किंमत जे फ्लॅगाची आसा ही खूब जाणांनी आहुती दिल्लेली आसा तेन्ना तेंच्यांनी जो बाजार मांडलेलो आसा तो तेंच्यांनी आयज ते शब्द फाटीं घेवपाक जाय। तुमी जेवणाचेर 5 कोटी मोडटात, लाडवाचेर 40 लाख मोडटात आनी खंय खंय तुमी लाखांनी कोट्यांनी पयशे मोडटात तेन्ना हे सरकाराक भारतीय जनता पार्टी सरकाराक म्हाज्या मनानसून तरी हांव येवकार करता तांकां उलो घालूंक करता
की तुम्ही जे झेंडा जे हाडलेले आसा सरकारी तिजोरींतल्यान पयशे खर्च करपाक जाय। आता तुमकां खबर आसतलें की 77 वर्सांक आमी भारतान कितें केलें, कितें अचिवमेंट केलें, हें सगळें सांगपाची गरज ना। आज वर्ल्ड आमकां रिकॉग्नायज करता की भारत एक महाशक्ती म्हूण मुखार वचपाची आहा। सरकारान करूंक जाय आसलें खरें, सरकारान ज्या दिसा घोशणा केली सगळ्यांच्या घरान हो तिरंगा लागूंक जाय म्हणून, तेन्ना सरकारान खरें घोशणा करूंक जाय आसली की हो आमच्या प्रत्येक आमदारा कडेन कावन्सिलरान हितूर मेळटलो म्हणून, आनी तेंच्या कडल्यान तुमी घेवन वयता नाल्यार ते तुमकां घरा हाडून दितले म्हणून। सरकारान जे काय घोषणा केल्ली आसा किंवा काय जे इन्फॉर्मेशन अशें कानार घेता की हे जे झेंडा आसा हे विकते दितलेत, जेन्ना असे शब्द कानार पडटा थंय खंयसर तरी एक वायट हेतू मनान उत्पन्न जाता। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली।